सुरुवातीक आमी गायन करूया 810 पेज 5 810 मुकार उपरांचा आमची मोतल्या फावो कोना फावो नास्ताना फुक्या मोकान देवान आमका एकटाय केल्या फावो नास्ताना फुक्या मोकान बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाभी आमेन आमच्या सुमेजो ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमची सोबे आसूं प्रीतीच्या बांबिणो सदेकळ्याच्या 25व्या आयतारा कमी आसा हांव आणि आमच्या धरून प्रांतांत दिवापोण्याचो आयतार जावन आहा देखून विशोय जावन आसा आपल्या धाकाच्या मळ्यान काम करूं मनाया पळोवंक भायर सरलो ह्या गोवणीक वर्सा आमचो विशय जावन आसा तुमी म्हजे गवाय जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशा समयार जेजून म्हणलें सगळ्या जुदयांत आनी सामारेंत आनी संवसाराच्या शिमा पर्यंत तुमी म्हजे गवाय जातल्यात जेजूच्या शिसा उपरांत जायत्यांनी फुडारीपण घेतलें आनी ते जेजूचे नीज गवाय जाले आयज आमी महा दोन प्रांतीक देव आपोण्याचो आयतार समारंभतां आयचो विशय म्हणल्यार आपल्या दाकाच्या मळ्यांत काम करूंक मनाय आपोवंक भायर सरलो आमच्या कुटुंबांतल्यान देव आपोवणी उत्पन्न जावं सगळ्यांक आमकां आयज उलो जावन आसा हें घडटलें जाल्यार आमचें कुटूंब मोगाचें एकवटाचें मागण्याचें जावची गरज हेंच मतींत दवरून आमचें कुटूंब हे वेदीचेर उबारून पवित्र मिसांत कार्तिकायेंत बापा लागीं मागुया आरे मिसाचो फोड आमकां झोड्यांक मेळच्या खातीर आमी काळजाची निटळकाय जळून पातकी उडकून घेवन पातकांचे भोगसणें मागूया सोम्या जेजू आमच्या कुटुंबांनी आमी जियेतना भुरगीं वो तरणाटी कशीं तुज्या आवल्याक कान दिवचे बदलेक संवसारी वस्तूंनी आमी भुलता जायते पावटी आमची आवय बापूय आनी वडील आमचे भितर देव आपोणें उत्पन्न जावं फावो ते मार्गदर्शन दिवंक पावनात कांय पावटी दुसरीं तुजी आपोवणी स्विकारतात तेन्ना तांच्या ह्या आपोवण्याक आडकोली आमी हाडटा असल्या आनी हेर साबार चुकींक लागून आमी तुजे लागीं बोगसणें मागता आमकां बोगोस सोम्या काकलुटकोर सोम्या काकलुटकोर क्रिस्ता काकलुटकोर सोम्या काकलुटकोर सोम्या काकलुटकोर सर्वे स्पडा देवा सोर्गी चाराया सोर पदवीता देवा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका देन वास्ता तुजा तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकांटा महिमा देवा सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुता सोम्या देवा देवाची शेली तो संसाराची बा
काय आमची काकलूत काकलूत खोर तो बापा चौस बयान बोसलाय आमचे मागणे ऐकून घे त्याग पवित्र सांगातीन देवा बापाची मोहिमेची येशू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर मोहिमा देवा उन स्वर्गीयानी शांति ताजा इष्टा तुमिया विश्वाचे हे तेंच जावं प्रोपो पुलो आनी बरें बोलाय की पेदार इलार आनी ताचें कुटूंब भेटयता हें तें सांव मागतना आमची जण एकल्या तेंचे सांव आसतली हें ओंकार बापा मुखार घालुया. देवा आमच्या बापा पवित्र सुमुटीचे सगळे नेम तुवें तुज्या पेल्याच्या मोगाचेर थारायलाय. तुज्यो आज्ञा पाळून आपणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. हे मागतां आमच्या सोमिया तुज्या पुता जो क्रिस्ता उदेशी तो तुज्या सवें पयत आत्म्याच्या कोणान जे येता राजभोर चलयता देवा सासनाच्या सासनांक. आमेन. इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचो. सर्वेस्पोर मेळटा तेन्ना ताका सोदून काड, तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मार. खोट्या मनशान आपली वाट सांगची आनी वायट मनशान आपली चिंतना सोदची. ताणें सर्वेस्पराशी येवन पोतून येवचें आनी तो तांची दया करतलो. ताणें आमच्या देवाशी येवचें कित्याक तो तांकां भरपूर बोक्षणे दितलो. कित्याक म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय म्हणटा सर्वेस्पोर. जितलें मोलप पृथ्वे परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटा परस आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना परस उंच. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. आनीक पावट म्हणुया, आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. दिसान दीस तुका दिनवासता आनी तांबो नासतना तुज्या नांवाची स्तुती कोत्ता. सर्वेस्पोर कितलो तोर आनी वंदी वोन ताच्या तोरायेचो ताव घेवंक नजो. जबाब आपणा कुलो मातल्या समेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. सर्वेस्पोर कितलो कोणबालो आनी माये मोगाचो, ताचो राग सोट कोण चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाल. समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो, सगळे आपल्या रचनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब आपणा कुलो मातल्या समेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो कोण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मातल्या समेस्तांक खऱ्या मनान उलो मातां तांकां सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. जबाब आपणाक उलो मातल्या समेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. भाग्यवंत पावलोन फिलीप करांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणादो, हांव मोरूं वो जिवो आसूं, सदांच आनी अदीक करूंक आतां सगळ्या बोळान क्रिस्ताक म्हजे कुडींत मोहिमा मेळटली. खरेंच म्हाका जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त आनी मरण म्हणल्यार फायदो. अशें आसतना जिवून म्हज्यान अदीक फायद्याचें काम करूंक जाता जाल्यार हांवें कितें विचून काडचें तें म्हाका समजना. दोनूय वाटांनी हांव ओडोन वेतां.
एके वाटेन बेगी हें जिवीत सोंपोवन क्रिस्ताशी आसूंक हांव आशेतां आनी हें एकदम अदीक बरें, पूण दुसरे वाटेन हांव आजून जिवो उरोंक तुमचे पासोक अदीक गरजेचें. कितेंय जावं जेजूच्या शुभवर्तमाना प्रमाणे जियेयात. देवाचें उतरें. देवाची वर उपकार. उद्गार. Soy sor vespora, soy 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 soy. Soy sor vespora, soy sor vespora, soy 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 soy. Sarvesparag zoi zoi. Tujha putachi utra aikun amchi kalja ugod sarvespara. Sarvesparag zoi. Soy sorbes pora, soy sorbes pora, soy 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 soy. Soy sorbes pora, soy sorbes pora, soy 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 soy. Sorbes po tumche sobyasu. Tumche sobyasu. Matyava parmone, Jesu Christache, shub vartaman. मोहिमांत का सोमया जेजून आपल्या शिशांक यो पार सांगली स्वर्गीचे राज अशें एक भाटकार फांत्यार उठून आपल्या दाकांच्या मळ्यान काम करूं मानाय आपोवंक भायर सरलो. दिसपाड्याक एक दिनार फारीक करूं भाराड्यांनी लागीं कबलात करून ताणें तांकां आपल्या मळ्यान धाडले. सुमार 9 वाजता भायर सरून तिट्यार बेकार आसलेल्या एरांक ताणें देखले आनी म्हणलें, तुमी म्हज्या मळ्यांत वचात आनी हांव तुमकां फावो तें दितां. आनी ते गेले. परतून 12:30 वाजता भायर सरून ताणें तशेंच केलें. सुमार 5 वाजता तो आनी एक पावट भायर सरलो आनी दुसरे बेश्टे उबे आसुल्ले ताका मेळ्ळे. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी आखो दीस हांगासर कित्याक बेकार रावल्यात? ताणी जबाब दिलो, आमकां कोणेंच वावराक लावंक ना देखून. ताणें तांकां सांगलें, तुमी सगळे म्हज्या मळ्यांत वचात. सांजे भाटकारान आपल्या मुग्दमाक म्हणलें, भावराड्यांक आपय आनी निमाण्यान तान सुरू करून पयल्यांक पर्यंत दिसवाडो दी. सुमार 5 वाजता कामाक आयल्ले ते आयले आनी जण एकल्याक 3 रुपय मेळ्ळे. पयले आयलले ते लागीं सरून आपणाक अदीक मेळटले म्हणून समजले. पूण तांकांय जण एकल्याक 21 दिनार मेळ्ळो. ताणी तो घेतलो खरो, पूण त्या भाटकाराचेर गुणगुणून म्हणूंक लागले, ह्या निमाण्यांनी 21 तासभर काम केलां, तरी आख्या दिसाचो भार आनी हुणेद घेतल्या आमकां आनी तांकां तुवें एकेच तरेन लेखले. पूण तांतल्या एकल्याक जबाब दिवन ताणें सांगलें, इश्टा हांवें तुका उणीत करूंक ना, तर एक दिनार घेवंक तुवें म्हजे कडेन कपड्यांत केली ना, तुजें तें घे आनी वच. तुका दिलां तशें ह्या निमाण्यांकूय दिवंक म्हाका खोशी, तर म्हाका जाय तशें म्हज्यान करूंक नजो वो हांव बरो म्हूण तुजो दोळो फुटलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकांनी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणो, जेन्ना भगवंत मदर तेरेसा कलकत्ताक येताली तेन्ना कोणें तिका एक खबर दिली, उमक्या वाठारांतल्या मेरिया तुये गोराबो आहा, तांचो बापूय मेल्यार एक सुमान जालें, तांचो जोडपी आनी कोणूच ना, हे पासो त्या जेवणांक कणांक तो त्या
ती पाक्षी जातात किंवा सौ सात जाम भुरगीं तांकां आसात आनी मात खातीर ही जाय ह्या कोणा फुडें खबर आपल्या ड्रायव्हराक आपोवंक धाडलो आनी ताका सांगलें हे पोरी ताका जेवणाच्यो वस्तू बाबतीन घाल जीप तयार करून यो आनी वचून या म्हूण आनी भाशेन ती वचूंक भायर सोडली आनी सोदून सोदून त्या घरांत पावली जेन्ना बागेवन मादा तेरेज ताच्या घरांत पावली म्हणून दिसना फुडें ही वस्तुरेन ती हिंदू जावन हाडली ओळखिली जी पांयां पळोवन तिका येवकार दिलो पांयांत घेवन आनी उपरांत तिच्या बाम पिणेडो तिचे लागीं दोन पोतयो आसलेल्यो त्यो पोतयो तिच्या लागीं दिल्यो जेवणाच्यो वस्तू त्यो जाणाल्यो ही पोती घेवन ती खुशाल जाली इतले दीस आमी भुरगीं तशीं आमी तशीं म्हाका भुकेक सांपडलीं पातशीं जातालीं आयज कितें पूण आमकां मेळ्ळें म्हणून खुशाल जाली त्या शब्दार तिच्या मनांत आयलें हांव खुशाल जालीं म्हज्या भाड्यांत म्हज्या घरा फाटल्यान आनी एक मुस्लीम गोराबो आहा ताचो घरकार पिरेन जाल्ल्या जायते दीस जाले तांचे कांय भुरगीं आहात तीय जेवणां पातशीं जातात कितें करतलें अवतार तिचे मनांत येवजलें दोन बांटे करपाक जे मादा तेरेजान हाडलोले पळय ताचे दोन बांटे केले आनी एक बांटो तांकां दिलो आनी दुसरो बांटो आपल्याक दवरलो हे भाशेन बांटिल्ले ताणें अशें आनी मादा तेरेज तुवें बायल्यान बसून हाडलोली तिका तिका तुवें बस लोकडी भितर सावन येता म्हणून गेल्ली ती पोती रिती करपाचो लोक जालो तो जाप जाली आनी जायतो वखदान ती भितर सरल्या उपरांत तें विचारलें बाय तूं खंय गेल्ली इतली लोगोत म्हाका एकली धरूं नाका आनी तिणें ही खबर सांगली जेन्ना तुवें जेवणाच्यो वस्तू हाडल्यो तेन्ना हांव खुशाल जाली ही खुशाल काय म्हजे लागीं उरोना ती दुसऱ्याक दिवंक जाय आसली आमच्या घरा फाटल्यान एक मुस्लीम गोराबो आसा तिका हांवें तुवें हाडला तितलें वत वांटो करून तिका पावयलें म्हाज्या तरेज खुशाल जाली आनी तिची तोखणाय केली तिच्या भाव भिणो जो कोण उदास जाता ताका देव खुशाल जाता आनी देव उदीक उदीक ताका दिता आनी जे कोण मादा तेरेजा भाशेन आमी भाशेन मनशां ह्या संवसारांत मेळपाक एकदम कठीण जातात उदार मनाची उदार कशी भोव थोडी मनशां मेळटलीं जेन्ना असली मनशां मेळटात तेन्ना भाशेन जेन्ना उदारपण दाखयता तेन्ना देव तांचे ताईं उदार जाता आयच्या वाचपांतल्यान आमकां संदेश मेळटा उदारपणाचो संदेश आमकां मेळटा उदारपण कसलें सवें तें सांग देव आयज जावन आहा देव आपोण्याचो आयतार देव मागता आमचे लागीं म्हळ्यार अशें आपल्या मळ्यान जायतें काम आसा आनी तें करपाक तें करचें आमची गरज आहा सगळ्यांची गरज जावन आसा आनी केरीत भशेन दिव आपोण्यान दिवंक सोदता आमच्या दोर घरा बिन भशेन ह्या पासत जेन्ना उदारपण दाखयता तेन्ना तें देव उदार जाता हे तिसऱ्या वाचपांतल्यान जेन्ना आमी पळयता एक बाका सक्का फुडें आपल्या मोळ्यान मानाय सोदूंक येता आनी हें सोदून सोदल्या उपरांत ताका मानाय मेळटात आनी मानाय मेळनाशिल्ली कबलात कोत्ता कोंत्रात कोत्ता आपल्या मोळ्यान वचूंक लायता आनी तें काम कोत्तात आनी उपरांत आनी मातशें वखदान वेता आनीकूय मेळटात आनी तांकांय ताचे लागीं कोंत्रात कसो करिना पूण फावो तें तुमकां दितलो म्हणटा आनी उपरांत दोन तीन वेळार हे भाशेन तो वेता आनीकूय मेळटात आनी तांकांय तो आपल्या मोळ्यान धाडटा भाशेन आतां हो वेळ पावलो दीस धाडे पावलो तांकां तांचें कितें तें फारीक करूंक जाय आनी हो गोरकार आपोवन आपोवन हाडटा मुगदोमांक सांगता जे निमणे आयले तांचे तांवें सुरू कर हांवें ताका ते भाशेन सांगले भशेन 3 रुपया दी जेन्ना हे 3 रुपया तांकां मेळ्ळे उपरांत पयले आयले पळय ते खुशाल जाले आपणाक उदीक मेळटले म्हणून पूण बारकारान तशें करूंक ना सगळ्यांक एक सारके दिले भायल्यान बिश्टी चोयत पळत जाल्यार भारकारांक वनीत केल्याचो दिसता पूण ना ताणें कोंत्रात केल्लो
ताणें ते कबलात केल्ली त्या कबलाता परवण दिली. बाप बारका जावना उद्धार जावन आसलो. हे उद्धार म्हणान आपल्या बापायचें उद्धारपण ह्या परेन दाखयता. ते भाशेन उद्धारपणान ताणें ताका ताका आपल्या जाय ते भाशेन ताका दिलें. पयल्या पांच पांचल्यान आमी जायज प्रवादीची खबर हांवें केली. जेन्ना इज्रायल पोरसा निर्वासीत आसली 70 वर्सां बाबिलोनाच्या शेजाऱ्यान आनी थंय जायते कश दूख त्रास भोगले, ताण भोग सोंसली. देव जेन्ना पातळ कोडकून घेता तेन्ना देव ताका भोगशिता आनी परतून ताच्या गांवांत येता. आनी ज्या गांवांत पावल्या उपरांत कितें पडले येता तें निसण चलून सगळें जालें. गांवचें दुस्मानान आयले, भेडो घातलो, आपल्या तोबान घेतलें आनी ताका निसण चलून केल्लें. आनी हे परी प्रितीच्या बांबुण्याडो जेन्ना देवाक ते दिनपासून सोदतात, देवा सोदून भोंवतात. कित्याक देव मंदिरांत रावता म्हूण अशी तांची समजूण जातली. देव मदीर ना, देव ना त्या सोदतात. तेन्ना जाय येस प्रवाद्याक धाडटा देव आनी तांकां सांगता, देव मंदिरांनी हांगा तिंगा रावना. देव तूं आमच्या जगण्यांतल्या जिवितांत भितर सोदता. तूं देवाक जाय, आमी देवाक जाय. तुमी आदलें जिवीत सोडून दिल्लें, पातकाचें जिवीत, वायट जिवीत सोडून दिल्लें आनी नवी परतून नवी मनशां जाल्लीं जाल्ली जाय. ते भाशेन हें उदारपणां फारी करपाक ताका जाय प्रवादी ताका सांगता. आनी दुसऱ्या वाचपणांत आमी आयकलें, जेन्ना फिलिपकारांक बरोवन म्हजें जें म्हळ्यार जावन आसा जेजू जावन आसा, म्हजें व्हडपण, म्हजें दायज, म्हजें चोले जावन आसा जेजू म्हूण दाखयता. सो प्रितीच्या भाव भयणो, ह्या आयच्या वाचपाल्यान हो संदेश आमकां कसलो दिता जायत. पयले सुवातेर आमी आमच्या कुटुंबांनी मोगाची मनशां जावं आमकां वयता. आनी हय आमचे मदें मोगाची मनशां जावप म्हळ्यार भाशेन जो मोग जावं भुरगीं घोव बायले मदें आनी भुरग्यां मदें आसपा खातीर. आनी जेन्ना जेजून आपणूच आपल्या कुटुंबान भाशेन हे परी मोगाचो मनीस जावन गेलो आनी होच मोग ताणें शिंपडायलो, तेजे भाशेन आमी मोगाची मनशां जावन ह्या मोगान जेवं. आनी हे मोगा उदी शिंपलेशी आमच्या कुटुंबान भुरग्यांच्या काळजान मनान दिवापण्याचें बी भोंपूंक आमकां उलो करता. दुसरे सुवातेर जेन्ना आमकां भारताची मनशां जावंक पावतात, जेजून आपल्या शिश्टांक पाठयल्या प्रवेसा उद्देशी आनी भाशेन प्रवेशी ताणें भारताची घोवाय दिली. आनी ह्या घोवाये उद्देशी भाशेन जायत्या लोकांक भाशेन भावार्थ मेळ्ळो आनी जेजूचे पाटलादार जावंक पावले. तेजे भाशेन हे भाशेन भावार्थाचें जिवीत आमी जियेवपाक आनी आमचे देखी उद्देशी आमचे कुन्या उद्देशी दुसऱ्यांक आमी भारतीय मनशांक घोवाय दिवंक पावतले. आनी तिसरे सुवातेर आमच्या भुरग्यांक तुज्या भाडलेल्यांक मागण्यांची मनशां करूंक आमकां आपयता. जेन्ना मागण्यांचें मन ताच्या काळजांत आसता तेन्ना कोरी पोरी देवाचें आपोणें ताच्या काळजांत घालून तांकां देवाचें मन ओळखून घेवन तांकां उपाय करता. आनी तांकां देवाचें मन ताका उक्तें करप म्हळ्यार मागण्यांचें मन, सोकाळची मागणी, दनपारची मागणी, रातची मागणी ताका सुकयता. तेन्ना इबाडलेली मनशां भाशेन मागण्यांचें मनशां जावंक पावतात, देवाच्या मोगान वाडटात. देव उलो मारतात तेन्ना ताणें मनान काळजांत घेतात आनी देवाची येवन देवाची पोशी कितें तें ओडकून घेवन देवाचें उतर आयकूंक पावतात. हे पासो प्रितीच्या भाव भयणो, हे परी देवाचें उतर जें आमच्या कानार सारता तें तांच्या कानार सारता तेन्ना हे परी देवाचो निरोप आनी देवाची खबर मनान घेवन देव मोगाची आनी देव कृपेची जावं. आनी देव आपणें दिता तेन्ना आपल्या मोड्यान काम करून आपल्या त्या मनशां भाशेन उदार जावं तांकां आपयता. आनी तेन्ना हें आपणें सोडपाक आवय बापायचो पयलो कायदो जावन आसा आनी हेर वडिलांचो. जेन्ना हें आपणें देवाचें काळ जाता तेन्ना उठपोवन जाता तेन्ना हे परी जेता तेन्ना तें खरे परी देवाच्या मोड्यान हे बारकारान मानी आपयले ते भाशेन देव आमकांय आपयता म्हणून हें उडो आस दवरूंक जाय. आनी आमच्या भुरग्यां मदें हें बी आपोण्या देवापण्याचें उठपण करून
देवाच्या कामाक तांकां उदार मनांचें जावपाक मागूया. देवाचें उतर आमी आयकून भवार्थान स्वत मारलें हो भवार्थ आमी उबें रावून पुरगटूया. सत मानतान देवाक सोर पदवीदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या क्लॅश पुत्राक आमच्या सोब्या तो पोवी रत्म्या बोरबी गोरबी सोमलो आंकार मरे तान जल्मलो पोंस प्रताकाल ताणें कोस सोंसले ता कुसा जोडलो तो मेलो ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो शेसा मेल्यांतलो जीवन जालो सदा चोडलो सोर पोवीदार देवाच्या उजव्याक बसला तुंय तान जिया मेल्यांची मुसबी करूं येतलो सत्मानता पोवी रत्म्यांक कातोलीक पोयी सुबेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भक्तणें पुरीचें जिवनपण सस्तान जिवीत आमेन. पेतीच्या भाव भयणो देवाचे उतर आयकून भवार्थांनी प्रगटलो ह्याच भवार्थान आयचेच्या गोरजो बापा मुखार ल्हान बिकायेन घालूया. आमचे पाप सायबान बिस्मांनी तशेंच पाद्री माद्रींनी आपल्या जिविताच्या देखींतल्यान देवाच्या राज्याची बी मनशाच्या काळजांनी तशेंच तरणाट्याच्या जिवितांत वोपूंक तांकां जेजूचो मोग चाखूंक दिवन पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं विस्वासान मागूया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सदांच आपल्या निस्वार्थी सेवे वरवीं आपल्या पोरजेच्या बऱ्या खातीर पोर्तिकेन एकवटान आनी माये मोगान वावरूंक जेजूची शांती आपल्या वावरा वरवीं सगल्यांक शिपडावंक तांकां बापाचो आदार मागूया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता. सगळ्या आमच्या शिक्षकांनी देव संदेशकारांनी आनी आमच्या आवय बापायनी देवा मुखार आपली जबाबदारी वळखून भुरग्यांक सदांच स्वताचो मोगाचो आनी भोगसण्याचो रस्तो दाखोवंक तांकां बापाचो आदार मागूया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आयच्या काळार भुरग्यांनी तशेंच तरणाट्यांनी आपल्या चालत्या जिवितान संवसाराच्यो बुलवण्याक पाठ करूंक देवाचें आसणें आपल्या शेजाऱ्यां सोवें अणभवूंक आनी ताची सेवा करूंक पाद्री माद्री आनी मोटवाशी जावंक फुडें सरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागूया. जेजूच्या नांवान बापा मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उंचामळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला.
ह्या नव्या रोगाक बेगीन उपाय निगा घेतल्यांक सोसनिकाय आनी गोठाय पिडेंत कश्टवतल्यांक बेगीन पिकोवणी आनी मेलोल्यांक सासनाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया। जीसूच्या नामान बापा हे मागणे करतां तुका, जीसूच्या नामान बापा हे मागणे करतां तुका। सुर्गीच्या मोगाळ उदार बापा, खालती काही तुझ्या भुरग्यांनी केल्ली मागणी आयकून घे आनी आमच्या मागण्यांच्या जिविता वरवीं देवा पोणी कुटुंबांतल्यान उठपण कर म्हणून आमी मागता। क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन। दाना तयारीच्या वेळार गायन करुया C18 पेज 36 C18। समोर पिता आमची मना समोर पोया, आत्मी गुंजो तयार करता, कालजाय आमची तयार करया। यादीक ताका रोज भेटयता, आमी आमची चीन भेटोया। ক্রিস্তার রক্ত কন্দিতা বিমুখ আমি আইতি সাবিয়া, স্বর্গী জীবন তৈয়ার সাধলে মুক্তান মারুন লাগি সরিয়া। ক্রিস্তার রক্ত বিমুখ সাধলে আমচে অপ্যাং তাদুস করিয়া। तुज्या भाव भयणां म्हजें तुमचें बलिदान सोरपा देवपाक मानता तसलें जा म्हूण मागात। हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पवित्रीच्या देवाक सुरेस्पोर मानून घेवं। सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजे पोरयेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे। ती बदलून जेजूच्या कुडी रक्ताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडून दितलो म्हणून आमी भावार्थान सत मानता। तर ह्या संस्काराचो भरपूर फूल आमकां मेळसो कर म्हूण मागता। तुज्या पुत्रा जेजूचे नांवी आमेन। सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं, तुमची सोबे आसूं, आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परा उबारता। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया, ओय अशें आमी करूंक पावो। सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पबेदारा आनी सासनाच्या देवा, चोर काळे आनी चोर तांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया बरवीं आमी तुका दिन वाचूंक पावो। हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जोम नवो जिवीत नवें। आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पात घातली, आपल्या पुणो जिवनपणान जिखल्या आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें। आपल्या मयवंसो प्रवेसा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींचीं, देखून आतां सगळ्यां देवदूतां आनी भक्तां सांगात ती निरुंतनी आमी तुजी स्तुती म्हणटा। पवित्र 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 दोलबरांचो सुरेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान। ऊ सुर्गींत का सोय सोय, सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय। ऊ सुर्गींत का सोय सोय, बापा खरोच तूं पवीत, तूं सगळ्या पवीतपणाची जोर तुज्या पवीत आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवीत करून आमी मागता। जावन ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं
ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, की आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक पुरात. चवथो जबाब, भावार्थाचो घूट पोरगोटूं या. जेजू मेलो, जेजू जिवन जालो, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो हांवें भक्तीपणी उगडास करता, आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडगणीची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाजता. आनी जेजूची कूड रगत शेवतल्या मा समेस्तांक पयतोच मेवरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस परा आखे प्रितमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्रसभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेहर आमच्या गोंवळी बापा, आनी सगळ्या यादनेकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुणो जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बांबणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा गठींत मेळिल्ल्या समेस्तांक तुजें पोजरीत मुखार मोळकळोवंक पावो कर. आमा समेस्तांची दया करून हांवें मागता, अशें आमकां मरे देवाची माई सांगा ती. तुजे पोती बागेवन तुजे बागेवन दवरून उरता आनी बागेवन जबाज आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूं आमकां फावो कर. येजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताईं, कवितात्म्याच्या एकपणान सर कवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सर्वणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणूया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास्त आज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताणें पुरोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्काय आमकां दी. सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आनी बरो शांवत्र एकठांय तर आमकां जुजाक आकुटीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजपोटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तें तुज्यान दोन दिता म्हणलें. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी. आनी तूं तिका कोटान सांबाळ, तो जियेताय राजभूत चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिली सोसराचे पाप काटले आमची काकलूट कर. देवाचे शिली सोसराचे पाप काटले आमची काकलूट कर.
देवाची श्री सोसराची पाप कटले आमकां शांती दी सुनिया जेजू क्रिस्ता तुझी पूरो रगत आमी शम करता की आमची जोडट्यांनी कास्तांनी जावं तुजका कुटूंब समजो मेळ तुजी पुरी बोलाचें हांव पद दिवन ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणांक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली उत्मीक कुमण्याचें मागणें म्हज्या जेजू भोव पवीत संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग कोत्ता आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शेवूंक हांव आशेता ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीत मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा तुजी सोशिल्लो कोचरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन गायन करुया D5 page 49 D5 तुज्यो आज्ञा आमी जतनायेन सांबाळच्यो म्हणून तुवें फरमायलाय तुजे नेम पाळचे मार्गार म्हजी पावलां ती रासून दी प्रार्थ तुमिया स्वर्गीच्या बापा तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय आमची अस्कताएक लागून परतून परतून आमी पडटा तेन्ना ह्याच बळान तूं आमकां दुयेन उबार आनी सांबाळ असो ह्या पवित्र जेवणान आमकां मेळटा तो सोडवणेचो फोड आमचे जिणेचे चालीन आमी भोगी सकोर आनी दाखय सकोर तुज्या पुत्रा जेजूचे नापी आमेन ह्या सातोड्यांतल्यो थोड्यो कळोवन येवं आयज मिसाची मांडावळ आनी मिसाची वितरावणी केल्या आमच्या तरणाट्याच्या जोमियाच्या वांगड्यांनी तांकां चडान चड देव बरें करूं अंदूच्या वर्सा सातवें पुस्तक दोतोनीचे वापुट्या त्या क्रिस्न घेवंक वेतल्या आवय बापायक जोमांत आमचे इगोर्जेन दोन जोम्या पोरमोणे सकाळची 9:30 ते 10:30 इकरा 3:12 आमची इगोज आनी कॉपेलां नव्यान उक्ती करूंक सगळी तयारी केले उपरांत बिस्त सायबाची परवानगी मागूंक आमी चीट बरयल्या अतूप 30 डिसेंबर म्हयन्यांनी लग्न जावन वेतात त्या जोड्यांक लग्ना वयर तयारेचें शिबीर ओतुबराचे 5वेर आनी 12वेर आखो दीस पोर 9:30 ते 5:30 वाजता कचेरीन नांवां दिवचीं बिस्पाचे केरीट चिटी वरवीं कोरोना व्हायरस एपिडेमिक लागून ओतुबराच्या म्हयन्यांत खुर्सा लागीं न्हय पूण घरांत फामिलीचो तेच करचो म्हूण ताणें सुचयलां बोर्डाचेर ती चीट
वाचूं येता। रुबी रावून जेजूचो आशीर्वाद घेऊया। सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आणि सोर पूर्वेदा देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचे आणि तुमच्या गौरव्यांचेर आशीर्वाद घालूं। आमेन। वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा। देवाचे वर उपकार। शेवटाक आमी गायन करुया F20 पेज 95 F20।